हां अरे कितल्यांक ही घटना एक वार आणि कितें म्हणटाले ते येवपी म्हणटा तुका मायकल लोक जाय काय म्हणटाले हां येयले तर मायकल लोक जाय म्हटल्यार मारून तुज्या अंदाजान कोण लोकल आसतले काय अशे भायले पेडणे तालुक्याचे कोण तरी आहात हां ओके येस त्या भाशेन आमची लँग्वेज पेडण्याचे काय मांद्रे नायक जाल्यार तेचो हांव निशेध करता कित्याक आयज एक सरपंच तेचेर एसॉल्ट जाल्लो आहा आनी म्हाका दिसता खंय तरी हे रॉंग आनी म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन अशें जावप हांव हे खपोवन घेवचो ना खुबशे लोक चिंततात हे पॉलिटिकल आनी कितें कितें पूण म्हाका दिसता जेन्ना हे इन्सिडंट जाला हेच्या पयलीं जस्ट मायकलाचो एक स्टेटमेंट म्हाजो एक स्टेटमेंट हेचेर खंय तरी एकामेकाचें हे जातालें आनी म्हाका दिसता हांगासर खंय तरी दुरुपयोग करून घेतलेलो आहा ते हेचो कित्याक महेश कोनाडकर आहा तो हालींच म्हाका जॉयन जाल्लो आनी आमी पंचायत नवीन पद्दतीन घडयलेली आनी हालीं बरे संबंद जातले आनी म्हाका दिसता खंय तरी हेचो कोणाक तरी इश्यू जाल्लो आहा आनी कितें आसात हांव सांगूंक शकना कितें जालां कितें आसतलें तें पूण जी घटना घडली तेचेर हांव निशेध करता हांवें ऑलरेडी सीएम ऑफिसान उलयलेलो आसा तशेंच आमी डीवायएसपीक आनी पीआयक स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची आनी जो पर्यंत तो मेळना तो पर्यंत हांवूय वगी बसचो ना आनी पुलिसांकूय वगी बसोंक दिवचो ना हेचेर स्ट्रिक्ट एक्शनूय जावंक जाय आनी कोण तो इमिजिएटली ताका धरपाकूय जाय आनी जाता तितके हे सेक्शनां लावन तेचेर पनिशमेंटूय जावपाक जाय सो म्हाका दिसता आमच्या मांद्रे पुलीस स्टेशन इतले दीस बऱ्यापैकी काम करताले म्हणजे ड्रग्स प्रॉस्टिट्यूशन हे कंटिन्यू डेली 8 दिसांनी एक तुमकां दिसताले की ते बऱ्यापैकी काम करताले आनी हे केसीनूय ते सारखे जस्टीस दितले आनी महेश कोनाडकराक हेचे जस्टीस मेळटली हे हांव एश्युअर करता थँक्यू पॉलिटिक्स उलोवया नाका ह्या कितें आहा इन्सिडेंट इज टोटली डिफरंट इन्सिडेंट इज अबाउट एन एसॉल्ट एट द टायम ऑफ एसॉल्ट पीपल हू वर बिटींग हिम म्हाजें नांव घेतलेलें हांवें डायरेक्ट म्हाजें नांव घेतलें We are from all different parties. So, It's not ह्या particular कितें आहा तो party म्हाजो or friend. against any other party. Your Our plan friend. is wrong. तो आमचो फ्रेंड आमचो महेश म्हणटा तो आमचो फ्रेंड एक्स सरपंच तो हांव ताका खूब वर्सां जालीं वखद आमदार जावचे पयलींसून हांव वखद आमी केन्नाय मोरजे मांद्रे वचत जाल्यार ताका तो आमकां मेळोंक येतालो ताका असो एसॉल्ट करप हें सारकें न्हू आनी तितून ते मारतना ताका डायरेक्ट विचारता मायकल लोबो तूं मांद्रे हाडटा काय हाडटलो काय म्हणटा हें सारकें न्हू दीस कॅनॉट हॅपन फाल्यां सावथाचे लोक नॉर्थाक येतले इलेक्शनाची तयारी करपाक म्हणजे आमी तांकां मारपाचें कितें मायकल विल कंटिन्यू एनी मिनींग ते खातीर डीजीक पासून सांगला है एक्शन लेना है और ये एक्शन ऐसा ही छोटा सा एक्शन लेके नहीं छोड़ना है उसको सही एक्शन लेना है So Michael- आम्ही कोणाचे मायकल विल कंटिन्यू इन मांद्रे that is job of the police to tell us who has done this and the people of पेडणे तालुका wants to know कित्याक पेडणे तालुकाचे लोक जे आहे व्हेरी सेन्सिटीव लोक आनी ते जेन्ना असले गजाली जेन्ना जाता तांकां खऱ्यांनी राग येता वीच दे डोंट शो ओपनली हय हय डीजे मायकल कंटिन्यू इन मांद्रे मांद्रे तुका हांवें सांगलां आदीसून मांद्रे आमी मोग आसा खूब फाटी ते जिंकलेलो तेन्ना आमी ताका सपोर्ट केला आमी थिंगासर कितलेच फावटी आमी गेल्या थिंगा फॉर कॅम्पेनींग आमी 14 मिटिंगी वचून लायल्या लोक म्हाका लागसून वखता थिंगा सो इलेक्शन लागीं येता येता तुमकांय कळटलें आमी आतां कित्याक सांगूंक जाय तुका की आमचो इंट्रस्ट आसा बट इंट्रस्ट 100% आसा मांद्रेनूच न्हू गोंयाचेर म्हाजो इंट्रस्ट आसा आख्खे गोंयान इंट्रस्ट आसा म्हाजो कित्याक हांव आय एम फ्रॉम हियर आय वॉन्ट टू सी एवरीथींग हॅपनींग व्हेरी गुड यू नो असले हांकां टॉलरेट करूंक जायना असले जे कोण पावरान रावंक शकता कोण दादागिरी दाखोवन आनी कोणाक मारून फोर्सफुली तांकां प्लेस ना वेर कमिंग इलेक्शन वील प्रूव यू वील शो यू वील टेल यू म्हणजे इलेक्शन जितले लागीं येतले तेन्ना लोक डिसायड करतलो की असले लोक जाय आमकां काय ना पळय ना पण आता 2 मिनटां पयलीं ते म्हणल्यार डेपॉझिट देखून जप्त करूंक शकता म्हणून अरे 100% जे कोण असलो वायलन्स करता तेंचो डिपॉझिट जप्त करता हां करतलो सर तुमच्या सांगून रिलेशन जातलें न्हू सर तुमच्या सांगून रिलेशन तुमचे कशें आहा पळय ते रिलेशन म्हणजे कितें रिलेशन सोयरो आमचो सोयरो
See, it is what finally end of the day we are here to condemn the attack. Whoever has attacked my friend, and whether he was even not my friend, as a panchayat member, elected representative ज्यांना मारला त्या खातीर हांव थिंगा गेला. हांव ताका आदीसून वळखता ती दुसरी गजाल, पूण हांव गेला थिंगा आनी थिंगा म्हाजें नांवूय घेतलां मारतना. हे सारकें चुकीची गजाल. मायकल कित्याक नाका मांद्रे? थँक्यू. येस थँक्यू. फुडें दिता मरे आनीक रोखडें सगळें आतांच जाता. खरें म्हणजे आमी कितलीं वर्सां त्या गोंयांत रावता. प्रामुख्यान मांद्र्यान जर आमी पळयलें जाल्यार मांद्र्यान खुबशे आमदार, मंत्री, इवन मुख्यमंत्री जाले. भाऊसाहेब बांदोडकरा पासून सुरवात, मागीर आमचो रमाकांत भाई खलो आयलो, संगीता काकी, लक्ष्मण पार्सेकर सर, हांव 2 फावटी जालो. पण कोणच सांगचो ना मांद्र्यान बाबा खंय तरी कोणाची दादागिरी केली. खंयच्याच रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणजे आमदार जातकच कोणाच्या कानपाड्यान मारले, वो खंय तरी कोणा म्हणटा तशें गुंड म्हणिना, कारण गुंड लास्टाक आमच्या सारके भाव आसतात ते खंय पयशे दिवन हाडले आनी मारपाक लायले, केन्नाच घडूना. आमी फाटलीं 2 वर्सां पळयता मांद्र्यान एक ओपनली दादागिरी चल्ले. ओपनली जो माणूस 4 टर्म पंच म्हणून इलेक्ट जाता, 2 टर्म सरपंच गांवचो जाता, 1 टर्म ताची मिसेस जाता, आणि अशा मनशाक दिसाचे, रातचे न्हय, दिसाचे अटॅक जाता. आणि मारतना कशें मारप म्हणजे अटॅम्प्ट टू मर्डर, तकलेर सुद्दां जे कितें म्हणटा तो रॉड मारलो, पाट फोडल्यात सगळे. कितें जालां तेच कळना. आणि कित्या खातीर हे? अरे सरकार ठीक आहा, तूं सरकाराचो एक भाग आसा, सपोर्ट करता. हेचो अर्थ असो न्हय की तूं सगळे मांद्रे विकत घेतले, तुका जाय ते तूं करता. 2 दिसां पयलीं असोच एक इन्सिडंट मोरजे जालो. चॉपरान अक्षरशः मारलो. फोटो आहा म्हाजेशी. कोणाचे डावट जाता? आमदार डावट खाता न्हय, आमदार म्हणून तुका सांगलें न्हय, हाच्या पयलीं खूब आमदार जाले म्हणून. तरी तूं विचारता कोणाचेर डावट खाता? नांवां सांगली भाऊसाहेब बांदोडकरा पासून ती सगळी. हे सादे पंच बी करूं शकना. मायकल मांद्र्यान जाय अशें ते मारपाक येता ते विचारतात. कोण विचारूं शकता तो? कोणाचे मनीस सोपटेचे, पार्सेकराचे, कलबाचे, कोणाचे? म्हणजे हे जेन्ना विचारतात तेन्ना तुमकां कळपाक जाय. आणि हे एकच इन्सिडंट न्हय, आमी पळयत आसा. आमी फक्त वेट अँड वॉच म्हणटा तशें पळयता. पण आमी पेडणेकार शेवटी कळ्ळें, भायले आनी कोण अशें न्हय. प्रत्येकाक रायट आहा इलेक्शन लडचे, जिखचे, सगळे करचे, कोण आडोवंक शकना. पण दादागिरी चलची ना. दादागिरी कोणाचीच चलची ना. म्हणून आज ताबडतोब सीएमा कडेन येवचें पडलें. आणि गव्हर्मेंट सर्वंट बींग गव्हर्मेंट सर्वंट PI ओपनली सपोर्ट करप. आतां एक बरें केलें, म्हाका 1 म्हयन्या पयलीं अश्योरन्स दिलें ऑनरेबल सीएमान की ताका काडटा. नो डावट तो इन्सिडंट एक 8-10 दीस जाल्ले. आतां तो इन्सिडंट इमिजिएटली काडलो. आमी धन्यवाद म्हणटा आमच्या आदरणीय मुख्यमंत्र्याचे. हे डिसिजन जावपाक जाय ते इमिजिएटली जालें. ह्यो गोश्टी घडटाल्यो आनी आमी घडोवन हाडटले. आमी आमच्या लोकांक कशी सेफ करतले पळय ही आमची जबाबदारी. आज नसो आमदार जरी ना तरी त्या मांद्र्याच्या लोकांनी 2 फावटी म्हाका आमदार केला. पिंड्यान 1 फावटी, म्हणजे तालुक्यानसून 3 फावटी आमदार जालो. माने असल्यो गोश्टी खपोवन घेवचो ना, कारण आमी केन्ना करूंक ना. आमकां अशे मनीस नाका, आनी म्हाकाच न्हय कोणाकच नाका. हे दादागिरी बी ती ताणें नांव घेतलें, हांव नांव घेवंक शकना. पण थंय कमी जाल्यात, पूण हांगा सुरू जाल्यात. ती ताबडतोब बंद करपाक जाय. सोबते आमदार म्हणतात तो आपलोच मनीस म्हणून आपूण तेजे वांगडा रावन पंचायतीचें काम केलां आनी कितें म्हणून आयज व्हिडिओ तांच्यांनी हें केला. केन्ना नासतलो हांव आसलो फुड्यान, केन्ना नासतलो. कारण तेणी इनडायरेक्टली सांगला कोणी मारला तो. जेन्ना मायकलाचें नांव ऑनरेबल आमचो MLA कलंगूटचो जेन्ना तेचें नांव घेवन विचारतात आनी बडयतात तेन्ना तो भिवपाक गरजच ना न्ही. अरे 20 वर्सां तो सरपंच म्हणून पंच म्हणून काम करता, 10 वर्सां सरपंच काम करता. कोणा भितलो तो? आता इतली मायकलाची भिराण मांद्रे येत म्हणून. अरे एक म्हाका कित्याक भिवपाक जाय? काय तुवें आतां पळय, हांव 2 फावटी थंय जाला न्हय. तो बाबा मायकल बाबा येयलो, यस येवपाक जाय न्हय. ताचे बरें म्हाका ते आहात न्हय थंय. आनी हांवें इतलो फ्रस्ट्रेशन कितें जावं? तूं एकटोच आसा,
पार्सेकाराक फ्रस्ट्रेशन येयला, म्हाका फ्रस्ट्रेशन येयला, कलप बाबा गेला. म्हणजे तुमच्या सरकारान आसा अरे म्हणून वगैरे रावचें पडटा, पण आता ना. म्हणून हांवें सीएमाक सरळ सांगला, हे ट्रान्सफर करून आमी सॅटिस्फाय ना. ह्यो दादागिरी बंद जावपाक जाय. आणि एज अ पंचायत म्हणून आमी तेजेर फूल कंडेम करता. आणि ही जी बी दादागिरी आहे तर कोणाकूय दिसता की हे करून फुडें कोणाकूय धमकायतले जाल्यार हे चुकीचें आहा. हेचेर आमी कांय धमकावपाचें ना आनी हो आमकां फूल सपोर्ट आसतलो कर्नाटकाक. आनी 24 अवर्सान अशें सांगलां की कांय एक्शन घेयनात जाल्यार आमी हेचेर आनीक मोर एक्शन घेवपाक लायतले. सगळे मांद्रेकार एकत्र येवन तांकां कितें तरी एक्शन आमी घेवपाक लायतले. आमी तांकां सोडूं. आमचे कडेन सरपंच आसा, एक सरपंच आसा, आमची सगळी आमी 11 मेंबर आसा, सगळे मेंबर हांगा आसा. आज जे मांद्र्यान घडलां ते म्हाका सगळं उलोवपाक तुमी आमच्या फुडें आसात, आमी तुमच्या फुडें आसा. पूण घडलां पळय ती आमी प्रत्यक्ष दोळ्यान पळोवन आयिल्ली आसा. इतले ताका मारला, इतलो मारला की तो 4 दिसाचो जागरणाचो मुद्दाम तो म्हाजो देर जाता. आमी आज 4 दीस नानोड्या देवाक आसली दिवस आसलो जागरणाचो तो. आणि तेजे प्लॅन केला की तो घरा कडल्यान थंय त्या जाग्यार पावता तो टायम त्या 5 जाणांक खबर आसला. आणि जे झाडकीनी पळय रावल्ले 5 जाण लिपून त्या टायमार ते वयर येता. म्हणजे हो सगळो प्लॅन केल्लो आसता. पयलीं तो थंयच्यान वयता. तो म्हाजो वॉर्ड नंबर, हेंचो वॉर्ड नंबर 1 नंबर वॉर्ड, 2 नंबर वॉर्ड आणि 3 नंबर वॉर्ड महेश आणि 4 नंबर आमी. आमचे त्याच्या घरासून मातशे फुडें तेजे हो अटॅक जाला. आणि ते सकयल रावल्यात 5 जाण. आणि जर भुरगे घालून रावता आणि तो विचारता तांकां कितें जालें म्हणचे आदीं तेणी मायकलाचें नांव घेवन ताका असो मारला की आमकां सांगपाक न्ही इतलें येता की हांगा सुद्दां ताका खिळे लागलेले आसा. आनी तो एक जर दाणो जर तेज्या तकलेर बसलेलो जाल्यार आमी तुमकां आयज कितें उत्तर दिवपाचें आसलें, मेलो म्हणून सांगपाचें आसलें हांगा येवन. पण हे सगळें धांवपळ केल्या, सगळीं आयले आमी मेलो म्हणून सांगपाक येवपाचें आसलें हांगा ना. पूण अशें जर मांद्र्यान ही फर्स्ट टायम जाल्या. तो कितले 4 टर्म निवडून आयिल्लो, 4 टर्म निवडून आयिल्लो तो. एकदां तेजी बायल सरपंच जाली आनी ताका लोक असो वायट ना. आयज तुमी जर पार्शाच्या हॉस्पिटलाक येयश जाल्यार आख्खो मांद्रे आख्खो पेडण्या जमलेलो तेज्या खातीर ताका पळोवपाक कितें जालां काय म्हणून अशें जावंक जायना आसलें. खूब ताका भयंकर मारला. आयज तो रडपी न्हू. आमच्या हितून सुद्दां आमच्या पंचायतीन घडामोडी जाता, सरपंच पडटा, कोण हें जाता, पूण आमी एकामेकाक आमचें घर म्हणटात ताका दुखयला. कोणी दुखयला हे पुलीस आमी करतली. आयज सरपंचान सांगल्यार तुमी विचारल्यार तुमी कितें करतली. आमचे सरपंचाचे आमचे सगळे लोक भायर सरपंच तयारीन आमच्या मांद्र्या पुलीस स्टेशनार बसल्या. ताका आयज हांगा तुमी सीएमा कडेन येतले म्हणून आमी थोडी हांगा येयल्या. आमी आयज थंय आसपाची की सीएमा कडेन आमचो कितें हें आसा पळय ते वेळापत्र तेंचे कडेन दिल्लो आसा. पण आमी कितें करतली न्हू. हांव तुमचे कडेन मागता तुमी बरें आमकां विचारपाचें की महेशाची कितें केलां तुमी. हेजो तांकां जे कोणा मारल्या पळय ते मेळ्ळें काय ना आनी मेळूंक ना कित्याक हे तुमी आमकां विचारूंक जाय. आनी विचारतलेच कित्याक हेजो न्याय जावकूच जाय. अशें केन्ना घडूंक ना. आमी कितलीं वर्सां राजकारण केलें. हे सगळें नवीन आसा. आमी पयलीं म्हाजे मिस्टर आनी ते आनी हांव आमी पयलींच्या राजकारणांतले आसा. आमी समाजान काम केलां, राजकारणान काम केलां, घडामोडी जाल्या, पंचायत पडल्या, घडयल्या. पूण असो मार खावंक ना. असो मार खावंक कोणाक सांगूंक ना.